Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Purun. Book your seat today. Limited seats available. तुम्ही ही जी म्हाज्या फाटल्यान बिल्डींग पळोवंक शकता ती जावन आसा कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची नवी बिल्डींग जी बेगीनूच जाचें इनॉग्रेशन जावपाचें आसा ताचें नांव सुद्दां जर तुमी वाचत जाल्यार कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हें बरयल्लें दिसतलें पूण एज पर इंडियन पोर्ट एक्ट 2025 हे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स न्हू तर गोवा मॅरिटायम बोर्ड अशें ताचें नांव जावपाक जाय आशिल्लें. जो बोर्ड आसा तो सेटअप जावंक जाय आशिल्लो पूण आमी पळयता आयच्या दिसा सुद्दां गोंयान गोवा मॅरिटायम बोर्ड हो सेटअप जाल्लो ना. केंद्राच्या नव्या मॅरिटायम कायद्या प्रमाण दर एका राज्यान मॅरिटायम बोर्ड स्थापन करूंक जाय. अशें आसतना गोंयांत मात अजुनूय बोर्डाची स्थापणूक केल्ली ना. नेमा प्रमाण 1 एप्रिलच्यान हो बोर्ड कार्यान्वीत करपाक जाय आशिल्लो. दुसऱ्या वाटेन कॅप्टन ऑफ पोर्टान नवी बिल्डींग बांदल्या. त्या बिल्डिंगेचें नांव गोवा मॅरिटायम बोर्ड अशें करपाक जाय आशिल्लें पूण तशें केल्लें दिश्टी पडना. हे विशीं मंत्री दिगंबर कामत कितें सांगता तें आयकात. New Ports Act has been passed by the Parliament and which has to be implemented by all the states. They are framing the rules now. So Goa government is also framing the rules in conformity with the Ports Act. Till such time we frame the rules, we constitute the Maritime Board, Captain of Ports Department continues. Once the Maritime Board is formed, notified, then Captain of Ports will be changed to Maritime Board. Okay. Process has already started of formation of Maritime Board.